लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान. आवेस्वर 1 वळी 40 आनी 6 ते 60 आनी 6. मारयेचें तुस्त गीत. मारयेन म्हळें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारोका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगळ्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर बळिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावळ्याची तो शक्ती दाखयता. काळजांत गोर दवरतल्यांक दुस्पोटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता. हीण होलक्यांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सोरू काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीच्या सांगाता रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जुवांव बातिस्ताचो जल्म आनी सुनोत. इतल्या म्हणसर एलिझाबेथ पोरसूट जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची सेजा सामारी आनी सोयरीं धायरी तिका परबी दिवंक लागली. 8व्या दिसा बाळकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकारियास म्हूण ताका नांव दिवंक सोदताली. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हळें, ना, ताका जुवांव म्हूण नांव दिवंक जाय. आनी तांणी तिका सांगलें, तुज्या गोत्रांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कितें नांव दिवचें काय म्हूण ताच्या बापायची खुशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणें फळी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुवांव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळीं शेजारी थोटाकलीं आनी जुदेयाच्या आख्ख्या दोंगरी मुलकांत ह्यो घोडण्यो गाजताल्यो आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हळें, हो भुरगो कसलो उतरतलोसो तुमकां दिसता? कित्याक सर्वेस्पराचो हात ताचे सोवे आसलो.